लेवी शास्त्र पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, इस्रायेली तांचे सगळे सभेकडे उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. चोरी नाकात, तुमच्या पेल्याक फटय नाकात वा फसय नाकात. म्हज्या नांवान शपथ घेवन फोट साक्ष सांगी नाकात आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव भश्ट करिनाकात. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या पेल्याचें शोशण करिनाका वा ताच्यो वस्तू लुटिनाका. कामेल्याची मजरी दिवंक सकाळ पर्यंत फाटी घालिनाका. बेऱ्याचेर शिराप घालिनाका आनी आंधल्याचे वाटेर अडखळ घालिनाका. तुवें तुज्या देवाक भियेवन चलोवंक जाय. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी न्याय निर्णय करतना अनितीन चलनाकात. अस्कत असलेल्यांक पक्षपात दाखयनाकात वा ग्रेस्तांक भियेनाकात. नितीन तुमी तुमच्या पेल्याचे न्याय निर्णय करूंक जाय. तुमच्याच लोकांमध्ये फोट खबरो सांगून भोंवनाकात. तुमच्या पेल्याचो जीव रिस्केर घालिनाकात. तुज्या काळजांत तुज्या भावाचो द्वेष करिनाका. तुज्या पेल्याची चूक उक्त्यान दाखोवन दी. हे परी तूं ताका लागून अपराध वावोवचो नाय. तुज्याच लोकाच्या भुरग्यांचे फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका. तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. हांव तो सर्वेस्पर. देवाचे उतार हे. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. मनशापूत सगळ्या देवदूता सांगाता आपले महिमेन येतस आपले वैभवाच्या शिवासनार बसतलो आनी सोमेस्त परसा ताचे समोर समोर सातल्यो. आनी गवळी बोकड्यांक बोकऱ्या धावन वेगळी करता तशें सोमेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो. बोकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्यांक असलेल्यांक राय म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो. संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां मन तयार करून दवरला ते राज तुमचे दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें. हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली. बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटाले, केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो देखलो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें. केदाळा तुका थानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोंक दिल्लें. केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखलो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोंक दिल्लें. केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडल्यानो. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उच्यांत. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना. हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना. हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात. तवळ तेय ताचे लागीं विचारतले, केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो वा थानेल्लो देखलो, परको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो पळयल्लो आनी आमी तुजे कुमकेक येवंक ना. आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना. आनी हे वेथेले ससनाचे कॅस्तीक
पूण भाग्यवंत वेतेले ससनाच्या चिविताक. देवाचे उतार हे